देवनागरींतल्यान आपल्या मोबायलाचेर टायप करचें अशें सगळ्यांकच दिसता. ताचे खातीर आमचे कडेन वेगवेगळे कीबोर्ड पर्यायूय आसात. म्हाका एक कीबोर्ड असोच मेळ्ळा जो म्हाका सोंपो दिसता, सो तो तुमच्या कडेन तुमकांय बी जर उपेगी पडटा जाल्यार तुमी तो वापरूं येता. ताजे बद्दल म्हायती दिवपी हो व्हिडिओ. सगळ्यान पयलीं आपल्या फोनार प्ले स्टोरान वचचें, प्ले स्टोरचेर क्लिक करचें. प्ले स्टोरार क्लिक केल्या उपरांत सर्च करून हांगा जीबोर्ड म्हणटा तो कीबोर्ड टायप करचो. जीबोर्ड हाचेर क्लिक केल्या उपरांत तुमकां हांगा जीबोर्ड द गुगल कीबोर्ड म्हणून ऑप्शन येतलें. सो ताचेर तुमी हांगा इन्स्टॉल म्हणून आसतलें, हांगा जंय अनइन्स्टॉल बरयलां थंय इन्स्टॉल म्हणून ऑप्शन आसतलें, पर्याय आसतलो. हांवें हांगा म्हज्या फोनाचेर ऑलरेडी तो इन्स्टॉल्ड आसा म्हणून अशें दिसता. तुमकां हांगा इन्स्टॉल आसा थंय इन्स्टॉल येतलें. सो ताचेर क्लिक करून मागीर तुमी ओपन म्हणटा ताचेर क्लिक करा. ओपन केल्या उपरांत सेटिंग्सान वतली. सेटिंग्सान तुमकां लँग्वेजीस म्हणून पर्याय मेळटलो. हांगा लँग्वेजीसान ॲड कीबोर्ड करून तुमी कोंकणी कीबोर्ड, कोंकणी देवनागरी हाचेर क्लिक करपाक शकता. कोंकणी देवनागरीचेर क्लिक केल्या उपरांत अशे तुमकां 3 पर्याय मेळटले. पयलो आसा तो ABC कोंकणी, म्हणजे जेन्ना तुमी इंग्लिशीन टायप करतले तेन्ना तुमकां थंय देवनागरींतल्यान आपोआप अक्षरां दिसतलीं. दुसरो पर्याय आसा तो कोंकणी, जातून तुमी देवनागरींतल्यान टायप करपाक शकता सरळ. आनी तिसरो पर्याय आसा तो हँडरायटींग. हांव चडशें हँडरायटींग म्हणटा तो पर्याय घेता. ताचें कारण तुमकां सांगता. हँडरायटींग हाचेर सिलेक्ट करून डन म्हणटा तें करात तुमी. तें केल्या उपरांत जर तुमचो आनी खंयचो कीबोर्ड जर आसा कोंकणी सोडून, जाल्यार तो तुमी डिलीट करप बरें. आतां म्हज्या कडेन हांगा इंग्लीश आसा, हिंदी आसा आनी कोंकणी आसा. म्हाका लागता तो इंग्लीश आनी कोंकणी दोनूच कीबोर्ड, म्हणटकच हांव हिंदी कीबोर्ड हांगा डिलीट करता. आतां म्हजे कडेन इंग्लीश आनी कोंकणी 2 कीबोर्ड आसात. मागीर म्हाका खंय टायप करपाक जाय थंय हांव वता. म्हाका आतां वॉट्सॅपार कोंकणी ग्रुपान टायप करपाक जाय जाल्यार हांगा जें आमकां ग्लोब दिसता ताचेर हांव क्लिक करता. ताचेर क्लिक केलें काय सरळ म्हाका हँडरायट हियर म्हणून पर्याय मेळटा. आतां म्हाका हांगा देव बरें करूं अशें टायप करपाक जाय जाल्यार हांव म्हज्या बोटान हांगा टायप करता. म्हाका जाय तें हांगा हांव देवनागरींतल्यान टायप करपाक शकता. आतां म्हाका जर इंग्लीश कीबोर्ड जाय परत, जाल्यार परत हांव त्या ग्लोबाचेर क्लिक करता आनी म्हाका इंग्लिशीन कितें टायप करपाक जाय तें टायप करता हांगा. सो अशें तुमकां जाय त्या भाशेंतल्यान तुमी देवनागरी कीबोर्ड वापरून टायप करपाक शकता आनी जाय तेन्ना तुमकां शिफ्ट करून इंग्लीश कीबोर्ड तुमी घेवपाक शकता. देव बरें करूं.